देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा जेजूची उतरां जावन आसात. शिसांनी ल्हाना भुरग्यांक पयस दवरलें कित्याक ल्हाना भुरग्यांक जेजू सरशीन हाडल्यार खंयसर खरांदाय जायत कोण ना म्हणून तांणी चिंतलें. पूण जेजू म्हणटा ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा आनी हांव तांकां आशिर्वादीत करतलो. आनी तो म्हणटा ल्हाना भुरग्यांक लागीं आपोवन जो कोण ह्या ल्हाना भुरग्यां बरी जायना तांकां सर्गा राजाक रिगोवंक साध्य जावचें ना. वय भाव भयणीनो, ल्हाना भुरग्यां बरी म्हणटा आसतना आमी ल्हान बाळच्या बरी जावचें म्हणून न्ही, बगर कशें भुरगें हर एका रितीन ताच्या आवय बापायक ते होंदून रावता मात्र न्ही, ताचें काळीज भोव नितळ जावन आसता. हर एक खांती ते प्रमुख जावन आसता आनी ते एकच एक चिंता गी ताचे थंय बोगसाणें आसता, ताचे थंय मोग आसता, ताचे थंय समाधान आसता, ताचे थंय सोंसणीकाय आसता. हर एका रितीचें थंयसर काळीज नितळ जावन आसता. वय भाव भयणीनो, आज आमी सर्गींच्या राजांत रिगाचे जाल्यार आनी सर्गींचे राज अनुभव करीचे जाल्यार आमचें काळीज ल्हाना भुरग्यां बरी जायचें. ल्हाना भुरग्यां बरी जाताना मात्र आमकां देवाच्या संबंदांत रावूंक जाता. देवाचो मोग आमकां कळीत जाता आनी तो मोग आमच्या काळजा मनांनी तो ओतूंक तो आशेता. कित्याक म्हळ्यार एलियाई थंयसर सादारण एक सामान्य व्यक्ती पूण तो प्रवादी जावन आसलो. पूण ताचें काळीज एका ल्हाना भुरग्या परी आसलें. देखून देवा मुखार तो आब्बा बापा मुखार तो मागता, पावस येनाका म्हणटना एक थेंबो पावस थंयसर पडना आनी परत तो मागता पावस येवं दी म्हणून आनी थवळ परत पावस येता. म्हळ्यार ताका इतली पातणी आसली की देवा थंय देव तें करता म्हणून ताका कळीत आसलें आनी हर एका घडये देवाक तो होंदून रावलो आनी ताचें काळीज देवाक सोदून आसलें. नितळ तें जावन आसलें, निर्मळ तें जावन आसलें. केदाळा भाव भयणीन आमची पातकां आमी वळखता. पश्चाताप बगून देवाच्या उतरां मारिफात आमी देवाच्या मोगाक आमी आशेताव खंडीत आमचें काळीज नितळ जाता. एका भुरग्या बरी तो करता. कोण हें करूंक शकता? पवित्र आत्मो आमकां हें करूंक शकता. कित्याक आमच्या काळजांनी देवाचो मोग धाराळ रितीन वचचो जावन आसा. पवित्र आत्म्यान मात्र दुसऱ्या कोणायकी आमच्या काळजांत देवाचो मोग ओतूंक जायना आनी मागूंक कृपा त्या कालत्या काळजान मागूंक कृपा दिवची जेजू क्रिस्तान मात्र जावन आसा. तर भाव भयणीनो, सर्गींच्या राजांत सर्गींच्या राजाचे गूट आमकां समजाचे जाल्यार खंडीत आमी ल्हाना भुरग्यां बरी जावया. आमेन.